नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. कारवारात आज वीर बहादूर चकमक जंग हेंजा नायक हेमगेली जयंती उत्साहात साजरी झाली. कारवार कोडीबागचे स्वतंत्र आंदोलनकार वीर बहादूर चकमक जंग हेंजा नायक हेमगेली जयंती निमित्तान आज 15 मार्चाक कारवारच्या मालादेवी मैदानावेल्यान हेंजा नायक अभिमानीन बृहत मिरवणूक काढणं नगरसभेच्या उद्यानवनात आशिल्ल्या हेंजा नायक हेमगेल्या पुतळ्याक अभिषेक करून पुष्पहार घालून गौरवपूर्वक नमन केले. या वेळार कारवार अंकोला क्षेत्राची आमदार रुपाली नायक हेमी या कार्यक्रमात भाग घेऊन कार्यक्रमा उद्देशून उलयले. आपल्या क्षेत्रातले या भागातले पहिले स्वतंत्र वीर अप्रतिम साहसी युवका स्फूर्ती दिवचे वीर बहादूर चकमक जंग हेमी ब्रिटिशाबरोबर लढिले ते आजच्या युवा पिढीले स्फूर्ती आसात. आम्ही सदांच हेंजा नायक हेमका गौरवान हृदयात दवरूं जाय. तेमी आमकां कारवारकाराक सगळे समाजाक आस्ती जावन आसात. तेमगे नांव कारवारात सदाकाल अमर उरूं जाय म्हण आमगेल्या बीजेपी सरकारान कारवारच्या प्रसिद्ध कोडीबाग रस्त्याक हेंजा नायक हे नामकरण केला. इतलेच न्ही तर बीजेपी सरकारान हेंजा नायक हेमगेल्या नावाची सैनिकी ट्रेनिंग शाळा सुरू केला म्हण राज्याचे मुख्यमंत्री बसवराज बोम्माई, माजी मुख्यमंत्री BS येडियुरप्पा तसेच पालकमंत्री श्री कोटा श्रीनिवास पुजारी हेमका धन्यवाद अर्पण केले. या हेंजा नायक जयंती कार्यक्रमात भाग घेयल्या सगळ्या आपल्या क्षेत्राच्या हेंजा नायक अभिमानीक धन्यवाद मानून आभार मानले. या वेळार कारवार नगरसभेचे अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सर्व सदस्य, कोमरपंथ समाजाचे प्रमुख हेंजा नायक अभिमानी हजर आशिले. ಬ್ರಿಟಿಷರ ವಿರುದ್ಧ ಹೋರಾಡಿ ತಮ್ಮ ಗೊತ್ತಾದ ತಕ್ಷಣ ಹೆಂಜಾ ನಾಯಕರು ಗೊತ್ತಾಕೊಂಡು ತಮ್ಮ ಇಡೀ ಸೈನ್ಯವನ್ನು ಬಹಳ ಚಾಣಾಕ್ಷತೆಯಿಂದ ನಮ್ಮ ಒಂದು ಸೈನ್ಯ ಅವರು ಒಟ್ಟಿಗೆ ಹೋರಾಡಿ ಅದರಲ್ಲಿ ನಾವು ಶಾಸಕ ಅವರು ಒಂದು ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಿದ್ರು. ಈಗ ನಮಗೆ ನಾವೇನು ಬ್ಯಾಂಡ್ ತಗೊಂಡ್ಬಂದಿದ್ದೇವೆ ಅದರ ವೆಚ್ಚ ಎಲ್ಲ ತಾನೇ ಭರಿಸ್ತೇನೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಂಡು ಸ್ವಖುಷಿಯಿಂದ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ನಿಜವಾಗ್ಲೂ ಅವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಹೆಂಜಾ ನಾಯಕ ಅಭಿಮಾನಿ ಬಳಗದಿಂದ ಹೃದಯಪೂರ್ವಕ ಅಭಿನಂದನೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ನಮ್ಮ ಸಚಿವರಾದಂಥ ಶ್ರೀಯುತ ಶ್ರೀನಿವಾಸ್ ಪೂಜಾರಿ ಅವರು ನಮಗೆ ನಮ್ಮ ಒಂದು ಹೆಂಜಾ ನಾಯಕ ವೃತ್ತ ಮತ್ತೆ ಒಂದು ರಸ್ತೆಯನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ನಿಜವಾಗ್ಲೂ ಇವರಿಗೆ ನಾವು ಎಲ್ಲ ಹೆಂಜಾ ನಾಯಕ ಅಭಿಮಾನಿ ಬಳಗದಿಂದ ಎಲ್ಲ ಕಾರವಾರ ಜನತೆ ಅಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ ಇಡೀ ಜಿಲ್ಲೆ ಜನತೆವಾಗಿ ನಾವು ಅಭಿನಂದನೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಸುಮಾರು ವರ್ಷ ಹೆಂಜಾ ನಾಯಕರವರಿಗೆ ಇವತ್ತಿನ कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाच्या वीक्षकाक एक खास खबर. तुमगेली किंवा तुमगेल परिवाराच्या सदस्याली जनदिसाची खबर कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे योग्य दरात प्रसार करण्यासाठी प्रत्येकी किंवा एक कुटुंबाच्या आवो बापू आणि 2 पोरा अशा 4 सदस्याली 1 वर्षा खातीर खास पॅकेज. तसेच लग्नाच्या वाढदिवसाची खबर प्रसारात योग्य दरात सवलत. अधिक माहितीसाठी आजच स्क्रीनाचेर दिलेल्या नंबराचे संपर्क करा आणि नाव नोंदणी करा. कारवार जिल्ह्यातले डोंगराळ भागातले गाव संपर्काचे साकव ही ज्वलंत समस्या सुटावो करूक अपयशी जाल्ले मुख्यमंत्री बसवराज बोम्माई, रवींद्र नाईक. कारवार जिल्लो भौगोलिक दृष्टीन 10,571 चौरस किलोमीटर व्याप्तीचो आसून तितूंतलो 8,500 चौरस किलोमीटर रान आणि डोंगराळ होळ अशा प्रदेशांत व्यापिलो आसा. स्वातंत्र्य मेळून 7 दशकां जाली तरी असल्या ग्रामीण भागात अजूनही गावागावां संपर्कासाठी पूल किंवा साकव ना जावन सरकार आल्या निर्लक्षपणान ग्रामस्थ मूलभूत सौलभ्याक वंचित जालात म्हण गेल्ल्या जानेवारी 15 तारखेक राज्याचे मुख्यमंत्री शिर्शीत आगमन जाले तेन्ना या भागाच्या समस्येचेर विशेष अनुदान बजेटात राखून दवरचे म्हण सामाजिक आंदोलनकार श्री रवींद्र नाईक हेमी मुख्यमंत्र्याक मनवी दिल्ली. त्या वेळार मुख्यमंत्र्यान तेमकां आश्वासन दिले की ते अनुदान बजेटात राखून दवरता म्हण. पण ते आश्वासन फक्त आश्वासनच उरले म्हण रवींद्र नाईक हेमी खेद व्यक्त केला. या विशेष योजनेक जिल्ह्यात कनिष्ठ 500 तरी साकव मंजूर जावूं जाय आशिल्ले. जिल्ह्याची तुलना केल्यार जास्त साकवाची गरज जिल्ह्याच्या शिरसी आणि सिद्धापूर क्षेत्राक जास्त आसा असो रवींद्र नाईक हेमी सांगले. ಗುಡ್ಡಗಾಡು ಜಿಲ್ಲೆಯಾಗಿರುವ ಹಿನ್ನೆಲೆಯಲ್ಲಿ ಗ್ರಾಮೀಣ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಕಾಲು ಸುಂಕದ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಅನೇಕ ವರ್ಷದಿಂದ ಜನಸಾಮಾನ್ಯರ ಬೇಡಿಕೆಯಾಗಿದೆ. ಈ ಹಿನ್ನೆಲೆಯಲ್ಲಿ ಜನವರಿ 15ರಂದು ಕರ್ನಾಟಕದ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿ ಬಸವರಾಜ ಬೊಮ್ಮಾಯಿ ಅವರು ಶಿರ್ಸಿಗೆ ಆಗಮಿಸಿರುವಂತಹ ಹಿನ್ನೆಲೆಯಲ್ಲಿ
ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಗೆ 500 ಕಾಲು ಸುಂಕವನ್ನ ಬಜೆಟ್ನಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷ ಅನುದಾನದ ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಮಾಡಬೇಕು, ವಿಶೇಷ ಅನುದಾನ ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಸಮಸ್ತ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಗುಡ್ಡಗಾಡು ಪ್ರದೇಶದ ಜನಸಾಮಾನ್ಯರ ಅಹವಾಲನ್ನು ನಾವು ಮಂಡಿಸಿದ್ವಿ. ಆದರೆ ಬಜೆಟ್ನಲ್ಲಿ ಇದಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಂತೆ ಯಾವುದೇ ವಿಶೇಷ ಅನುದಾನಗಳನ್ನು ಕಾಲು ಸಂಕಕ್ಕಾಗಿ ಇಡದೇ ಇರುವುದು ಅತ್ಯಂತ ಖೇದಕರವಾಗಿದೆ, ಅತ್ಯಂತ ದುಃಖಕರವಾಗಿದೆ. ಆ ಹಿನ್ನೆಲೆಯಲ್ಲಿ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಬಹಳ ಪ್ರಮುಖವಾಗಿರುವ ಗುಡ್ಡಗಾಡು ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಕಾಲು ಸಂಕವನ್ನು ಕೊಡದೇ ಇರುವುದು ಈ ಜಿಲ್ಲೆಗೆ ಒಂದು ನಿರಾಶಾದಾಯಕವಾದ ವಿಷಯ ಆಗಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ತಪ್ಪಾಗ್ಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಇಡೀ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು 5,000 ಕಾಲು ಸಂಕಗಳ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಬಗ್ಗೆ ನಾವು ಬೇಡಿಕೆಯನ್ನು ಮಂಡಿಸಿದ್ವಿ. ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಕಾಲು ಸಂಕದ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇರುವಂತ ಕ್ಷೇತ್ರವಾರವನ್ನು ನೋಡಿದಾಗ, ತುಲನಾತ್ಮಕ ನೋಡಿದಾಗ ಸಿರ್ಸಿ ಮತ್ತು ಸಿದ್ದಾಪುರ ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಈ ಕಾಲು ಸಂಕಗಳು ಅತಿ ಹೆಚ್ಚಿನ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಇರುವುದು ಅತ್ಯಂತ ವಿಷಾದಕರವಾಗಿದೆ. ಸರ್ಕಾರ ಈ ದಿಶೆಯಲ್ಲಿ ಸಮಗ್ರವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸಿ ಗುಡ್ಡಗಾಡು ಪ್ರದೇಶದ ಕಾಲು ಸಂಕದ ಸಮಸ್ಯೆಯನ್ನು ನಿವಾರಿಸಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾವು ಗಣ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಆಗ್ರಹವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. यल्लापूर ते कळसूर मार्गावर नूतन बस संचाराक चालना. यल्लापूर कारवार जिल्ह्याच्या यल्लापूर तालुक्याच्या मंदूर ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या कळसूर ग्रामाच्या कळसूरच्यान यल्लापूर संचार करची नवी बस संचाराक मान्य कामगार मंत्री श्री शिवराम हेब्बार हेमी चालना दिली. या नूतन बस संचार व्यवस्थेन ग्रामस्थाक खूप अनुकूल जातले अशें ग्रामस्थाले मत आसा. या वेळार मदनूर ग्रामपंचायत अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सदस्य, पक्षाचे विविध स्तरावेले अधिकारी, कार्यकर्ते, स्थानिक प्रमुख आणि ग्रामस्थ हजर आशिल्ले. कारवार अरबी समुद्र आणि काळी न्हंयेचं संगम स्थान, निसर्ग सौंदर्यान नटिल्ल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्याले भविष्य घडोवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय. एफिलिएटेड टू CBSE एप्लिकेशन नंबर 830173. एडमिशन सुरू असा. नर्सरी, प्री केजी, LKG, UKG आणि 1ली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्याले भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडॉर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा आशिल्ले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.